गोवा 365 30 उसगाव पीडीए बाजाराची अवतिकाय दाखयली। हो रिपोर्ट उजवाडाक हाडल्या उपरांत संबंधित विभागाक जाग आयली। पीडीए बाजाराचे दुरुस्तीचे काम हातात घेतला, विक्रेत्यांनी खोस तुक्तायल्या। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। उसगावचे मार्केट जे सदांच वादाक सांपडलेले आशिल्ले, कित्याक हे मार्केट जे आसा ते सदांच मोडलेले आशिल्ले, मोडपाक पावल्ले आशिल्ले आनी उदक येतालें आनी लोकांक भितर रावपाक त्रास जाताले। जेन्ना वेंडर जे भितर वताले तांकां गिरायकूय येनासले, बसताले तांकां गिरायक येनासलें, कित्याक लोक भितर कोण वचूंक सोदनासले, कित्याक उदक सगळें आनी केन्ना मोडोन पडत हें तेजें कांयच खबर नाशिल्लें। पूण ह्या वर्साक एमएलएन स्थानीक एमएलएन जे इनिशिएटीव घेवन हे सद्याक टेम्पररी रिपेर केल्ले आसा, पत्रे घातिल्ले आसा आनी थोडीशी मिटीर मारली आसा। म्हणून लोकांनी एक उत्साह दाखयला की हांगा तांकां ह्या वर्साक कांय भंय ना म्हणून। कित्याक भंय कित्याक ना, सद्याक हांगा भितर वचूंक मेळटा, लोकांक मार्केट करूंक मेळटा, हे सगळें सद्याक करूंक मेळटा। ताका लागून लोकांनी आपली खुशालकाय व्यक्त केल्ली आसा। या मार्केटाची तात्पुरती दुरुस्ती जाल्या। विकसित आणि बरे नियोजित केल्ले हे पीडीए मार्केट जावपाक जाय अशी मागणी नेट धरपाक लागल्या। पळयात। तुमकां खबर आसतलें की 30 वर्सां हे पीडीए मार्केटाचें मेंटेनन्स जालें, कांय काय अशें पूण पीडीए मार्केटाचे वयर पत्रे घालून जें कितें उदक गळटालें तें उदक मातशें थांबलेलें आसा आनी मातशें रिलॅक्सेशन मेळ्ळें आसा। हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता हें काय सोल्युशन, हेजेर काय रायट सोल्युशन न्ही, हें टेम्पररी सोल्युशन। हें जर परमनंट सोल्युशन जातलें आनी जे कोण बारीक लोक वेपारी थंय सकयल बसता तांकां जर परमनंट सोल्युशन काडटलो जाल्यार ताका परमनंट पीडीए मार्केट डेमोलिश करून बरे रितीन बांदपाची अत्यंत गरज आसा। कारण ल्हान मोठे जी बायलां, लोकल बायलां बी आसा पळय, आपलें बारीकशें सामान थंय विकता आनी तांकां जर बरे तरेन हे सोयी मेळ्ळी जाल्यार ती मातशी अपडेट जातली। कारण कितें आसा, ती आतां मातशी उदक गळना म्हणून तांकां मातसो सुसेग असो मेळ्ळा। कारण पयलीं हांगासर पयलें आसतलें त्या मार्केटाचें कितलींशींच वर्सां मेंटेनन्स जावनासलें म्हणून बारीक स्लॅब पडटाले आनी लोकांक मातसो चलपाक बी हे सायडीच्या मार्केटान फिरपाक मातशें भिरांत दिसतालें। ताका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तांच्यांनी हें मार्केट म्हणटा पळय आसा न्ही तें नवें बांदचें वीथ वेल प्लॅन, कितें फिश मार्केट आसा ते एके कडेन, मागीर ते किचन हें आसा, स्टॉल आसा ती एके कडेन करून सामकें एक सुशिक्षीत म्हणल्यार बरें तें वेल डेवलप म्हणून वेल प्लॅन अशें पीडीए मार्केट बांदचें आनी लोकांची खूब वर्सां पर्यंत ती मागणी आसा ती पुराय करची अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां। आमी परत मिडिया मार्फत हें सांगत आसा, सरकारा कडेन पावचे हेजे दृश्टीन आमी सगळे जाण प्रयत्न करता। हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की हेजी मातशी चडांत चड दखल घेवची आनी पीडीए मार्केट बेगीनच्या बेगीन बांदचें अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करता। केलें रिपेर केलें आतां? कितें रिपेर केलें? पत्रे घातले आतां उदक येना मगे? तुका बसतना आतां गळटा की हांगा वयले गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर।